शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां शेळप्या मेन रोड हो वॉर्ड नंबर 2 मेन रोड शेळप्याचो। हांगासर पायपलायन लिकेज आहा। 3 म्हयने जावन गेले हेका। हें अशेंच उदीक व्हांवता, उदीक सामकें सकयल पर्यंत पावता। कितलें उदीक वयता पळय म्हणल्यार PWD कांयच पडलेलें ना। कंप्लेनी दिल्या अशें आतां म्हाका लोकांनी सांगलें कंप्लेन दिल्या म्हणून, तरी हेजेर कांय करिनात। पळय उदीक खंय पावता तें। आनी आतां वरां जाल्यार सांजची 4। आतां मातसो प्रेशर कमी आसा, सकाळचो प्रेशर चड आसता, तितून आनीक उदीक वयता। आनी तशेंच हितून हें उदीक आहा तें जमनीनूय उदीक वयता आसतलें पोंदाक, हें वयर भायर येता। लोकांचो प्रेशर कमी जाला आनी जी उंच घरां आहात वयर घरां हेवटेन तांकां उदीक येयना कंप्लीटली। हांव नको PWD डिपार्टमेंट कितें करता तें। अशें आतां म्हापशान खूब कडेन आहा उदीक व्हांवता, वयता थंयसर उदीक अशें वेस्ट जाता। हें आतां कितलें उदीक वेस्ट जाता हें। आतां म्हाज्या फुड्यान ह्या वॉर्डाचो वॉर्ड नंबर 2 चो कावन्सिलर शेखर बेनकर आहा। आतां ताका विचारया आमी आतां हें जें उदीक व्हांवता 3 म्हयने जाले आतां हांगा PWDची पायपलायन लिकेज आहा। लोकूय म्हाका सांगताले की एप्लिकेशनां दिली म्हणून, तरी कांयच करिना म्हणून। शेखर आतां हेका कितले म्हयने जाले? हेका 3 म्हयने कितले म्हयने जाले? हेका एक्चुअली 3 म्हयने जावन गेले, 3 म्हयने वयरूच जाले। हांवें जेईक फोन करून सांगलें बाबा हांगासर लिकेज आसा। परत सांगलें, व्हॉट्सॅप केले, फोटो मारून धाडले, तरी तेंचे कडेन एक दीन निमता लेबर ना म्हणटा, वर्कर ना म्हणटा, येयल्ल्या दिसा निमता। शेवट मागीर हांवें म्हाज्या लेटर हेडीचेर हांवें 1 म्हयनो पयलीं लेटर केलें PWD बाबा अशें आसा म्हणून। आनी हांव पर्सनल वचून येईकूय मेळ्ळो, येईन सांगलें आपूण इमिडिएट तेजेर एक्शन घेता म्हणून। त्या दिसा येयले ते येयले आनी 2 लिकेजी आसल्यो। ते वयर एक लिकेज आसली ती तेंच्यांनी ती काडली। आनी हांगासर जेन्ना ते काडले तेन्ना ते म्हणटा की हांगासर लिकेज कितें तरी आनी कितें इश्यू आसा। म्हणजे कशें आसा की ही जी लिकेज आहा ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जेन्ना पळय अंडरग्रावंड केबलिंगाक काडलेले थंय कितें तरी डॅमेज जाला। तेंचे एकामेका कडेन दोगांचें कॉर्डिनेशन नासल्या कारणान हे त्रास जाता। बारीक पळोवंक जाल्यार दोगूय जाण इंजिनियर PWDचे जावं कोण आसात तेंचे PWD जावं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट दोगांयनी मेळोन एक्चुअली कितें तें काम करप आसता एकामेका कडेन कॉर्डिनेट करून। हें कॉर्डिनेशन सारकें नासल्या कारणान ही सगळी वाट लागल्या। PWD म्हणटा उदकाच्या जे पळय इलेक्ट्रिसिटी केबल आसा त्या केबलांच्यान म्हणटा खंयच्यान तरी मदीं पायप लिकेज आसून तितूंतल्यान येता म्हणून आतां जेई सांगता। आतां तेंच्यांनी एकामेका कडेन कॉर्डिनेट करून हें करप न्ही। येयल्ले आतां 3 म्हयने जाले, 1-2 दिसाची गजाल। हांगा पयलीं लोकांक उदक ना, तितूंतल्या तितून हें लोकांच्या नजरे समोर उदक वयता। हें कितपर्यंत सारकें? हेका आतां लोकांकूच इफेक्ट जाला खूब। आमी लोकांक विचारलेले, लोकांक इफेक्ट जाला म्हणजे 100% लोकांक इफेक्ट जाला। कारण हे जे कंटिन्यू उदक दिसा कितके 1000 लिटर वयता आसतले, हजारांनी लिटर वयता। हां उदक सकयल पावता। आनी मेन म्हणजे हांगा 24 वरांय पायपलायन हांगा उदक आसता। म्हणजे आतां सबंद दीस उदीक लिकेज जाता। लोकांक मेन म्हणजे उदक ना हांगा लोकांक, आनी अशें उदक पिड्ड्यार जाता तें पळोवन आनीक दूख जाता। आतां हांवें कितके म्हणजे इंटिमेट केलें, हांवें व्हॉट्सॅपार धाडलें। लेबर जाय म्हणून सांगलें म्हाका, हांवें लेबर दवरले हांगासर मुद्दम तांकां येताले म्हणून। त्या दिसा तेंचो खंय सुपरवायझर तो उस्कयकार आसा तो आनी किऱ्यांतलोच न्हय, खरें सांगता तुका, डायरेक्ट हांव सांगता। तो जो पळय मनीस आसा ताका क्लासूच ना। तें मनीस हाडले हांवें 2 जाण हांगासर दवरले, हे येवकूच ना। फुकटचे पयशांक लागून लागना पूण पेमेंट म्हाका फुकट दिवचो पडलो तांकां, कामूय जावन वचूंक ना। अशी परिस्थिती हेंची। आनी आमी एक लेटर सगळें सायनी मारून दवरलें, फाल्यां हांव इनवर्ट करतलो। 1 म्हयनो पयलीं हांवें केल्लें तेंय दवरलां। निमाणें शेवट ना जाल्यार मिनिस्टरा कडेन वतलो बारीकच्या कामाक लागून। हांव रितेश पेडणेकर,
त्या वॉर्ड नंबर 2 रावता. हांगाच आमचें घर आहे पळय आनी हांगासर हे उदक व्हांवत आसा 2-3 म्हयने तरी जाली दिसता. आतां शेगीत व्हांवता, न थांबता व्हांवता. सगळे जाण म्हणटा कंप्लेनी खूब केल्या, कंप्लेनी खूब केल्या म्हळ्यार कशेंच थांबना ते. आतां कितले तेंप जाले, 3 महिने झाले न्हू. 3 म्हयने तरी जाले. आणि दीस रात उदीक चालू आसता. दीस रात चालू आसता. PWD काय ॲक्शन घेयना. कांय एक्शन घेयना. म्हाका 2-3 फावट अटेम्प्टूय केला म्हळ्यार काय स्टॉप जायना ते. कशेंच म्हणजे काम जायना तेंचें. जायना, कशेंच जायना. कित्याक जायना ते म्हाका खबर ना. मात आतां लोकांक कितें उदकाचे त्रास जाता हेका लागून. हय, हांगा आमकां प्रेशर ना आनी कांयच उदक ना. उदीक ना आमकां सकयलूच प्रेशर ना. वयर कसो येतलो तो खबर ना म्हाका. लोकांक. हय, इतले म्हयने उरप म्हणजे एक्चुअली लज आमकां एक कितें. सारकें. अशें वचपी पायपलायन हय वचत राव उदीक ते. हय, आनी कितले लॉस आहे. हय तेच. कितले उदीक लॉस, ना खूब सारकें लॉस. हय. म्हजें नांव डॉमिनीक लोबो आनी हांव फुडें अशें लागींच खंय रावता. लागींच आमचें आहा घर आहा. आमकां दूख दिसता. हे 3 म्हयने जाले हे पायपलायन लिकेज जाल्या आनी उस्कयकारान थंय कितें तरी धोंगशिले थंयसर 5-6 दीस 8 दीस जाले सादारणशे. आनी तेज्या उपरांत हे पळय लायन लागली आहा ती फुडें बुलिस्टरा कडेन फुडें आडवी वयता. दूख लागता आमकां कितें उदकाक लोकांक मनीस उदकाक पिवंक मेळना उदक आनी आमकां हो वेस्ट जाता पळय ते हांवें जेईक फोन केल्लो. ताका हांवें मॅसेज धाडली, फोटो धाडलो जेईक. तो सांगता म्हाका तेज्या वयरसून म्हणटा पावर लायन गेल्ली आहा आनी ते म्हणटा करूंक जाय. आतां केन्ना करता तर रावता वेस्ट वयता उदीक. दूख लागता. कोणाच्या 4 जाणांच्या 4 जाणांच्या तोंडान हें उदीक पडटलें आसलें. इतकें जावूंक शकता. हेचेर मातशें बेगीन एक्शन घेवपाचें. हेचेर आनी हो रिपेर करपाचें इतकोच कुडको. तुमी लोकांनी सायनी बी मारून लेटर. हय हय, आमी सायनी मारून पासून शेखर बाईक दिल्ले आहा. सायनी मारून शेखर बेनकार हय कावन्सिलर ताका दिल्ले आहा. मातशें वचून जेसोवाच्या कानार घाल हे आनी मातशें करून घे म्हणून ते.